नमस्कार सगळ्यांक. कार्तिक पुनवेचे सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. हांव श्याम प्रभुदेसाय आनी आमचे कमिटी मेंबर जे बाकीचे आसात. हांव अध्यक्ष आसा नवदुर्गा देवस्थानचो. बाकीचे कमिटी मेंबर आमचे सुनील सावकार, सेक्रेटरी आमचो सागर प्रभुदेसाय, तेवटेन दिनेश आसा, विश्वनाथ आसा, वर्दे आसा, बाकीचे आमचे देवारी जे आयज मकरा बरोबर नौका विहारा बरोबर वचपाचे आसात ते तांची सेवा आसतली. आनी हे जे मकर आसा आमचे कालच्यान कार्तिक पुनवे सुरवात जाली. आवळे भोजनान सकाळच्यान सुरवात करतात कार्तिक पुनवेची. आनी ती कार्तिक पुनव जेन्ना मागीर सांजचे रातचे नाटक आशिल्ले. कालचो मागीर फुल्ल दिसभर आमचे वेगवेगळे देवकार्य आशिल्ली, धार्मीक विधी आशिल्ले. आनी आयज हो दुसरो दीस आसा कार्तिक पुनवेचो, आमच्या कार्तिक पुनवे जात्रेचो. आयज आमचे सकाळच्यान धार्मीक विधी जाले, सांच्यान सांस्कृतीक कार्यक्रम जालो, एक नाटकाचो प्रयोग आशिल्लो. आनी आतां रातचो जो आसा हो आमी सांगोड आसा, नौका विहार आसा, सांगोड म्हणटा आमी ताका. आनी हो सांगोड जो आसतालो पयलीं आसतालो तो पहाटे आसतालो, 4 आसतालो. पूण गेले 4 वर्सां पासून आमी एक प्रयोग करून पळयलो की रातचो तो आमी धाक करपाक लागले. कित्याक दुसरी सकाळीं आमकां रोखडेच परत उसर काडपाक आसतालो आनी मागीर तरंग आसताले आनी मागीर ताजे नंतर दिवज पेट्टाली. लोकांक दिवजांक मागीर ती 12 लोकांक त्रास जावपाक लागले. म्हणून हो जो आमचो प्रयोग केल्लो तो एकदम बरो सक्सेसफूल जालो, लोकांक सगळ्यांक आवडलो आसा. मुख्य म्हणजे आयज जे धांवपळीच्या जिवनांत बाकीचे सगळे भुरग्यांक वो सांगोड पळोवपाक मेळटा ना. सकाळीं पहाटे पळयलो, आयज फाल्यां कांय मंगळार आसा पळया, फाल्यां सकाळीं कोण भुरगीं इस्कॉला वचपा आशिल्ले, कोण जॉबा नोकरे वतात, तांकां एकदम हें बऱ्या पडलें. सगळ्यांक हो सांगोड म्हणजे नौका विहार पळोवपाक मेळ्ळो, ताजो आनंद घेवपाक मेळ्ळो. हाजे खातीर हें आतां हो सांगोड जो आसा हाजे मुखार आमी असो रातचोच करतले, रातचो धाकच करतले. आनी दुसरी सकाळीं फाल्यां कांय उसर जातलो. उसर जातकीर मागीर तो नारायणदेव वखणे वता, परत तो उसर हांगसर येतकीर मागीर 10 सुमार परत आमची दिवजां जातली. वार्षिक वर्स जी आमची 12 जातालीं, लोकांक ताजे खूब त्रास जाताले गरमे पासून. तांचे खातीर मुद्दम थंय शेड बांदिल्ले आहा झडपीच्या अंडर, स्किमी अंडर. आनी ताका लोकांक आमी जितली ज्यो सोयी दिवपाक जितले प्रयत्न करतात, ज्यो कितें सोयी लोकांक दिवपाच्यो देवस्थान तर्फे, ते आमी ताजे खातीर आमी सगळे प्रयत्न करतात. आनी आयच्यान आतां हो नौका विहार आतां वरभर आतां जी देवीची पुजा जाली काय ना, ती पुजा आसा आमची आतां आमचे प्रभुदेसाय मुख्य यजमान आसा. आयज अमेरिकेच्यान आयिल्ले आसा मुद्दाम आयज हे सेवा दिवपाक. हय. आनीक हो नौका विहार जसो जालो एक वरभर आतां नौका विहार जातलो आनी मागीर देवी परत आमची देवळां वतली. आनी फाल्यां सकाळीं परत सकाळीं 8:30 अवसर जातलो. लोकांक लक्षांत घेवचें सगळ्यांनी की फाल्यां सकाळीं परत 10 आमी अवसर जातकीर दिवजो जातलो. सगळ्यांक धन्यवाद. लोकांक सगळ्यांक जात्रेचो आनंद घेवचो. फुडल्या वर्सा आमकां असो सहकार्य करचें. धन्यवाद.